आमी सगळीं जेजूक नमस्कार करुया. वै जेजू, तूंच म्हाका जाय. तुजे विरेत जें जिवीत हांव जियोंक सोदतां तें केन्नाच परिपूर्ण जायना, तें आसना. ही समजणी तुवें म्हाका म्हज्या काळजांत घातल्याय. मनांच्या पावंड्यार म्हाका जाय पळय तशें हांव कोत्तां, पूण तातूंतल्यान म्हाका अर्थ मेळ्ळो ना. अर्थ हांव सोदतां. म्हज्या दोळ्यांचेर एक साय आयिल्ली आसा. बार्तिमेउस सारको हांवें कुड्डो जाला. हें वाचप आमी आतां आयकोया. ते जेरिकेक पावले आनी जेजू आपल्या शिष्यांक घेवन आनी लोकांच्या व्हड जोम्या बरोबर जेरिकेच्या थावन भायर सरतालो तेन्ना बार्तिमेव म्हणगे तेमेवाचो पूत म्हणलोलो एक कुड्डो रस्त्याचे देगेर बिकेक बसून आसलो. नाजारेतकार जेजू तेवशिल्यान वेता म्हूण आयकतोच तो अशी बोब मारूंक लागलो, जेजू, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकूत कर. सोबार जाणांनी ताका बोबाट केली आनी ओगो राव म्हूण सांगलें. पूण तो अदीक व्हडल्यान बोब मारीत रावलो, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकूत कर. जेजू थांबलो. ताणें ताका म्हणलें, ताका हांगा आपयात. ताणेन त्या कुड्ड्याक आपयलो आनी ताका सांगलें, धीर दवर, उठ, तो तुका आपयता. आपलो जोबो सांडून आनी उडून उडून तो जेजू सरशी आयलो. तेन्ना जेजून म्हणलें, हांवें तुका कितें केल्लें जाय? कुड्ड्यान
ताका असो जबाब दिलो, राबोनी, म्हणजे गुरुजी म्हाका नव्यान नदर येयशी कोर. जेजून ताका म्हणलें, वच, तुज्या वावरतान तुका बरो केला. आनी रोखडीच ताका नदर आयली आनी जेजू वेतालो ते वाटेन तो ताचे फाटल्यान गेलो. जेजूक आमी आतां पळयतना हो अणभव बार्तिमेवचो आमचोय जावं दी. आमी आतांच म्हणटाले आमचे वतीन आमचें जिवीत आमी सारूंक प्रयत्न करीत आसता, पूण तातूंत आमकां शांती मेळना. थोडो वेळ मेळटा, पूण मागीर सगळेंच उचांबळीत जायत वेता. पयलीं आमकां खूब उर्बा आसता, पूण मागीर आमी बेवशाल्ल्या भाशेन जाता, कोमोजलेल्या सारकीं आमी पडोन उरता. तेन्ना जेजूची आमकां आठवण येता. जशे भाशेन बार्तिमेव जेजू तेवशिल्यान वेतालो म्हणून आयकोन ताका उलो मारता, तेच भाशेन आमी ताका उलो मारया. पूण तो कोण? जेजू कोण? बार्तिमेव ताका वळखता. हें ताका पवित्र आत्म्यान दिल्लें आसा. तो दाविदाच्या घराण्यांतलो, जो प्रवादी सगल्या मनशा कुळाक सोडवून दितलो पळय तो. जशे भाशेन दाविदाचें राज इतलें फाट आसलें, ताचे कीन जेजूचें राज आख्ख्या संवसाराक, सगल्या पोरसांक संवसारांत आनी स्वर्गार आसलेल्यांक ताचें राज अणभवूंक मेवतलें. होच अणभव ताच्या काळजांत घडोवन आयलो आनी ताणें व्हडल्यान दाविदाच्या पुताक बोब मारली. आमी ताका बोब मारून आमची काकूत कर म्हूण विनंती करया. आमच्यो ज्यो चाली आसात त्यो जेजूच्यो न्हय. देवान आमकां जेजू सरशीं जें येवजिल्लें आसा तें आमी आजून सोदून काडूंक ना. वो काडलेलें आसा, पूण केन्नाय येणे तेणें वेता. आमच्यो वाटो, आमची पावलां ताच्या मार्गान वचनात. आनी हाका लागून आमकां पोत्तून दिश्ट दी म्हणून आमी ताचे कडेन आतां आमचे दोळे लावन ताचोच पाटलाव करया. बार्तिमेवान कितें पळयलें? जेजू जाल्याक वेतालो. कित्याक लागून? कित्याक थंयसर तो आमचे पासत बोली कसो मरतलो
आमची पातकां आपणाचेर घेवन तो आमचे पासत मरोन ताच्या रोगतान आमकां पातकांतली सुटका दितलो. जे आमी आमचे वस्तुकी कोत्ता ते आमकां मरण हाडटा. आमी देवा बरोबर जियेना तेन्ना आमी कासावीस जाता. भितरल्यान आमकां शांती आसना. आनी ही मोर तो आमचे सुरशिली काडून आमकां आपले शांतीन बोत्ता. हें बार्तिमेव पळयता. आमी आतां जेजूचेर दोळे लावन हो वेळ सादतना तेंच पळोवया की जेजून आमचो इतलो मोग केला की आमचे पासत ताणें आपलो जीव दिला. ताच्या भोव पवित्र काळजाची आमी आठवण कोत्ताना ताचो मोग इतलो आसा तो आमी अणभवया. ताचे शीस ताचे बरोबर वेताले पूण तांकां आजून जेजूचो खोलायेंत अणभव घडोवंक नासलेलो. ते भाशेन आमचें जिवीत आसा. तर हें आमचें सुरशिलें पयस कर म्हणून जेजूच कडेन आमी कृपा मागया. ताची कृपा आमचे सवें वाडत आसा. जितली आमी आमचें पातक कबूल करून ताच्या स्वाधीन कोत्ता तितलो तो आमकां सुटका दिता. तितलो तो आमकां भितरल्यान नितळ कोत्ता. तितलो ताचो उजवाड आमचे सवें ओदीक फांकोंक लागता आनी आमी ताचें सवें परजळूंक लागतल्या. आमची विस्त पोत्तून येतली आनी भावार्थांत आमी ताचें सवें सगळें करूंक लागतल्या कित्याक तो आमचे भितरूच जियेता. जेजू येदें व्हडपण तुवें आमकां दाखयलें. हो वेळ तुजे बरोबर सादतना आमचें जिवीत तुवें आतां बदल्लां. आमचीं चिंतनां तुवें थारार हाडल्यां. तुज्या स्वतान तूं आमकां घडीत आसाय. तुज्या पावलांनी चलोवंक तूं आमकां आतां विस्वासान भर आनी बरवाशेन आमी जिवन तुज्या मोगान आमी सदांच जियेतेल्या. आनी हो मोग आमचे पासतूच न्हय पूण जितलो आमी दुसऱ्यांक तो वांटटेल्या चड करून आमच्या घरच्यांक तितलें आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक तुजें जिवीत जातलें आनी तुजें राज आमचें सवें तूं उकडापें कोत्तलोय.
तांकां सोर्गींचो उणो दिलोय. सगळ्या वराचो उणो तो. प्रार्थुया. देवा, एका जपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्ट मोराचो उगडास घडोवन दवरला. तो तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भोक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फाव कर. तुजो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. तुमकां माय मोगाचो योगा दिता ह्या मिसान वांटो घेवच्याक. आयज आमी जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे मीस समोरमता आनी ताच्या मोगाची आठवण करता. आमी खूब पाटी दुयेंत आसता. ह्या दिसांनी लोक दुयेंत आसा. ह्या सगल्या दुयेंतांक आमी जेजूशी हाडया आनी ताचो हात तो तांचेर लावन तांकां बरी कर म्हणून आतां आमचे हात जोडया आनी पयले सुवातेर आमच्या पातकांचें आनी तांच्या पातकांचें भोगसणें मागया. हांव पातकी सोरपो दिता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. तकल्यो बागोवन वा आशिर्वाद घेवया. सोरपोदेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. भोव कोणवाळ्या बापा, तुज्या पुताच्या काळजाच्या सुगणांनी आमकां वाडय आनी त्याच काळजाच्या ओत्रेकांनी आमचीं काळजां पेटय. अशें आमचीं काळजां जेजूच्या काळजा सारकीं जावं आनी ताचे सासणीक सोडवणेंत आमकां वांटो मेळूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया.
राजांच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. जेदेकियाचे राजवडकेच्या 9व्या वर्सा 10व्या म्हयन्याचे 10 तारखेर बाबिलोनियेचो राजा नाबुकदनेझर आपल्या लश्करांक घेवन जेरुसाल्याक आक्रमण करूंक आयलो. शारा मुखार ताणें आपलो तोंबू ताणले आनी मातयेचो बांद घालो आनी जेदेकियाच्या 11व्या वर्सा पर्यंत शार वेडो घालून उरले. 4थ्या म्हयन्यांत 9 तारखेर शारांत भूक पडलोली आनी लोकांक जेवंक खावंक नासलें तेन्ना शाराक एक खावटें घालें. काल्देकार शाराक वेडो घालून आसले तरी रात्या राती सगल्या झुजाऱ्यांक घेवन राजाच्या पर्सा लागीं आसलोल्या 2 दुर्गां मदल्या दारवट्यांतल्यान राजा भायर सरलो आनी आराबाचे वाटेक लागलो. काल्देकारांचें लश्कर राजा फाटल्यान गेले आनी जेरिकोच्या मोळांनी ताका दवरलो. ताचे बरोबर आसले ते झुजारी जोळी मोळी शिंपडले. काल्देकारांनी राजाक दवरून रिबलाक बाबिलोनियेच्या राजा मुखार हाडलो. ताणें ताची जोडटी केली. ताचे हुजीर जेदेकियाच्या पुतांक गोमटी कातरून जिवेशी मारले. ताचे दोळे उमटून काडले आनी ताका सांखळींनी बांदून बाबिलोनियेक व्हेलो. बाबिलोनियेच्या राजा नाबुकदनेझराच्या राजवडकेच्या 19व्या वर्सा 5व्या म्हयन्यांत 7 तारखेर नाबुजारदान चौकीदारांचो नायक आनी बाबिलोनियेच्या राजाचो एक सरदार जेरुसाल्यांत भितर सरलो. ताणें सर्वेस्पराचें मंदीर लासलें आनी राजमहाल आनी जेरुसाल्यांतलीं सगळीं घरां उलपावन उडयलीं. चौकीदारांच्या नायका बरोबर आयलोल्या काल्देकारांच्या लश्करान जेरुसाल्या भोंवती आसलोलीं दुर्गां मोडून उडयलीं. शारांत उरलोल्या लोकांक आपल्या राजाक सोडून बाबिलोनियेच्या राजाचे फौजेंत भितर सरलोल्यांक आनी सगळ्या हेर चालत्या लोकांक नाबुजारदानान चौकीदारांच्या नायकान बाबिलोनियेक निर्वाशी करून व्हेले. दाखा मोळ्यांत आनी शेतांत वावर करूंक चौकीदारांच्या नायकान गरीब लोकां मदल्या थोड्यांक दवरलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुकार. आमचो जबाब जावं दी. तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार म्हजी जीब ताळयेक पांकून उरूं. सगळीं म्हणुया. तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार म्हजी जीब ताळयेक पांकून उरूं. बाबिलोनियेच्या नदीचेर तोडीर बसून सियोनाचें उबाळ आमकां येतालें तेन्ना आमकां रडूंक आयलें. भोंवतणच्या हिवरा रुखांचेर आमचीं सितारां आमी उमखळून उडयलीं. आमचो जबाब. तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार म्हजी जीब ताळयेक पांकून उरूं. तेन्ना थंय आमकां दवरून व्हेलीं ते आपणाक गितां गायात म्हूण आमकां सांगताले. आमचेर हाल उपद्रे हाडलोले तेच आपणाक खुशाली करात म्हूण मागून सियोनांत गायताल्या तीं गितां आमकां गायात रे म्हणटाले. जबाब. तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार म्हजी जीब ताळयेक पांकून उरूं. सर्वेस्पराचें गीत पोरक्यांच्या देसांत कशें म्हूण आमी गावचें. तुका हांव विसरोन जाल्यार जेरुसाल्या हो म्हजो उजवो हात धरूं. जबाब. तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार म्हजी जीब ताळयेक पांकून उरूं. तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार सगळ्या म्हज्या सुखां वयर जेरुसाल्याक हांव दवरिना जायन जाल्यार म्हजी जीब ताळयेक पांकून उरूं. जबाब. तुजो उगडास हांव सोडीन जाल्यार म्हजी जीब ताळयेक पांकून उरूं. उद्गार. Soy sarvesparak, soy sarvesparak. ताणें आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो बोळिनिको आपणाचेर घेतल्यो.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोव्या. जेजू दोंगरावेलो देंवल्या उपरांत लोकांची उरपोंजी ताचे फाटल्यान गेल्यो. तेन्ना एका कोडकारान लागीं सरून ताका नमस्कार केलो आनी म्हणलें, सायबा, तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तारून ताका लायलो आनी म्हणलें, ओय, म्हाका जाय, तूं नितळ जाल्लो. आनी त्याच वेळार तो कोडांतलो नितळ जालो. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, पळय, हें कोणाकूच सांगू नाका, पूण वच आनी तुजें आंग यादनिकांक दाखय आनी तांकां हें सोत हांवें जावचे खातीर मोइजेसान फॉर्मायलोलें दान दी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, जेन्ना आमी पातक कोत्ता म्हणजे देवाची येवजणे प्रमाणे आमी जियेना, आमकां जाय पळय तशें कोत्ता, तेन्ना कितें जाता, आमची चाल वेगळीच जावंक लागता. आमचीं पावलां जेजूच्या वाटेन वचना, दुसरे वाटेन वता. देवाची येवजणे प्रमाणे आमचें जिवीत आमी सारिना, मागीर हाचो परिणाम आमचेर जाता. हेंच वायटपण जे आमचे सवे मागीर उत्पन्न जावंक लागता, तेंच आमकां सुसेग दिना, आमकां तोडफोडून मारूंक सोदता. पळयात, पयल्या वाचपान आमी कशे भाशेन पळयतात ते. हे बायले येवन तांकां सगळ्या जाणांक मारून उडयतात आनी अशें की तांचो आनी फुडारूच ना, सारके काबार करून उडयता. जेदेकियाच्या पुतांक ताचे फुडें मारून उडयतात, ताचे दोळे उमटून काडटात आनी ताका गुलामपणांत बाबेलोनियांत वतात. तितलेंच न्हय, शारांत जेरुसलेमांत आनीक जो लोक आसलेलो तांकां येवन सगळ्या जाणांक मारून उडयतात, तांचें सगळें काण घेता, कितें आसलें तितलें वतात आनी थोड्या जाणांक थंयचो सोडटात म्हणलें. हे भाशेन पातक जेन्ना आमच्या जिवितान उपरासता, तेन्ना हेच भाशेन आमकां मारून उडयता, कांयच आनी आमचे सवें दवरिना, आमी सारके लाचार जाता. पूण देव आमकां सोडिना. आमी फकत ताका तो उलो मारीत तो आमकां पावता. पळयात, जेजून आमकां सगळें शिकयल्लें ह्या दिसांनी आमी आयकलां. ताची शिकवण इतली बरी आसलेली की तो दुसऱ्या शास्त्रां भाशेन न्हय, तो अधिकारान उलयतालो, कित्याक ताचो अधिकार भितरल्यान सान देवासून येतालो. आनी हे भाशेन तो जें उलयतालो ताका खरेपणी मोल आसलेलो. तांची काळजां सारकीं उमेदीन येतालीं, बोत्तालीं. तर आयज तो दोंगरावेलो येताना हें आमी पळयता की एक कोडकार ताका उलो मारता आनी म्हणटा, सायबा, तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूंक जाता, पेकोवणी दिवंक जाता. आनी जेजू हेर कोणूच कोडकारांक हात लायनासलेले. ह्या दिसांनी आमचे सरशीं तशेंच जालेलें आसा. कोरोना व्हायरसाक लागून कोणूच दुसऱ्याची लागीं वचना, मास्क घालतात आनी लुवां घालतात आनी पयस रावतात. पूण जेजू असल्याच स्थितीन त्या काळाचे त्या कोडकाराक हात लायता, वय म्हणटा, तूं जा बरो, आनी तो रोखडोच बरो जाता. पूण बरो जाल्या उपरांत ताणें कितें करूंक जाय? तांचे नेमा प्रमाणे ताणें वचोन यादनिकाक आपलें आंग दाखोवंक जाय. तो नितळ जाला म्हणून दान देवाक भेटोवंक जाय. हें ताणें करूंक जाय. म्हणटच तो कितें म्हणटा, सुमूर्ती प्रमाणे तुजें जिवीत सार. आतां आमकां जांकां कसलेंय दुयेंत जालेलें आसा, तुमी कितें करात? असलें मागणें करात, हात जोडात, दोळे धांपात,
जेजूक एकवटान रावात आनी जेजूक मागीर तुमचे सोरशीं येता ओ तेशिल्यान वेता ओ तुमचे शी येता तें पळयात आनी भितरल्या भितर ताका सांगात जेजू तूं जाणय हांव ह्या दुयेंसान इतलो वेळ सारीत आसा दोतोरांनी खूब केलेलें आसा खूब हांवें प्रयत्न केलेले आसा पूण म्हाका पिकोवणी मेळोंक ना पूण तुका जाय जाल्यार तुज्यान म्हाका बरें करूंक जाता आनी हे भाशेन ताचे सोरशीं रावन तो तुका येवन हात लायता आनी बरो जाव म्हणटा तें आयकात आनी विस्वासान तर आमी तें आयकोत हो विस्वास आमकां मेळच्याक आमी मागया कृपा दी म्हणून पूण हे भाशेन तर जायत आमी रोखडींच बरीं जातलीं त्याच प्रमाणे कितल्या लोकांनी ह्या दिसांनी जेजूचो असलो अणभव घेतलेलो आसा ती सारकी दुयेंत जाल्लीं कोरोना व्हायरसान मोत्तालीं पूण ती जेजूक पळोवन जेजू कडेन विनंती करून ती बरीं जालेलीं आसा आनी खूब जाणांनी हें दुसऱ्यांक परगटलेलें आसा तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो आमी जेजूक एकवटान रावया जेन्ना कसलीं चिंतना भावना वायट येतात तेन्ना ती कसली वायट चिंतना आसात ती पळोवन जेजूचे सगळे सुस्कारांतल्यान भायर काडया आनी ती जेजूचे दवरली की ना तो रोखडोच ती आमकां तातूंतली आमकां सुटका दितलो नितळ करतलो आनी आपलें जिवीत आमचें सगळें उदीक वाडयतलो सगळीं जाणां हात जोडया उंटयेन दवरया दोळे बंद करून प्रत्येक सुस्कारान जेजूंत आमी बरोवन येता पांयची बोटां सावन ती चुतान तकले मेरेन कुडींत मनांत ओतम्यान हो अणभव आमी घेवया आनी सगळे आमचे भितर आहा तितलें जेजूच्या नांवान भायर काडया जेजू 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 हे परी म्हणून सुस्कार काबार जायसर जेजूचें नांव घेत रावया आनी भितर आहा तितलें भायर सोदतलें जेजूच्या नांवान आमी तें भायर काडटले आनी तो आमकां तातूंतली सुटका दितलोच हे खात्रेन आमी आमचें सगळें मागतना दुसऱ्यां पासत आमी मागया आनी तांकांय सुटका दी म्हणून आमी हे भाशेन तांचे पासत मागया सोर पोदेदारा आनी काकलुत्सरा देवा तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाळेन आयकून घे ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणदायीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन आतां आमचें सगळें जिवीत जेजूक भेटोवया भेटूनयच्या गायंतल्यान म्हज्या भयणीनो आनी भावनो
म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सुरपू दितात देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव दयाळ बापा, उतरां व्हडत्या मोगान तुवें आमचो मोग केलोय आनी तुज्या एकल्याच पुताक आमकां दिलोय. ताच्या संपूर्ण बलिदानांत ताका एकवटोन आमी तुका मानता तसलें देणें जावंक निर्मी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्वकालीन सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की खुर्सार उबारलेलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलेल्या ताच्या कोंडवाडांतलें व्हांवलें रगत आनी उदक जिवीत दितल्या संस्काराची पवित्र सुबेक फुटली झोर सोडवडणेचे झोरींत संतोस्तान तान बागोवच्याक आपल्या विदलोल्या काळजान सोडवडणार सोकल्या मनशांक आपयता. देखून आतां देवदूतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार बोला तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गीन तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच स्वर्गीन तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणांची झोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसुंकवेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी साशणीक करोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो गोट पोरगोटुया. Sumia Jesu tuce moronami somorota, tuce monorci vononami porgoda, tuce enia kamio trekta. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्यो पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागुतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. हामा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तिच्या पोती बागयोन झुजे बागयोन दोरमदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर
सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चोर पुदेदार बापा, सोर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूक एकवटोन जो आमचे सोबें जियेता, सगलीं आमचीं दुयेंसां ताका एकवटाय येवया आनी हे परी हे मागणें म्हणून तातूंतली आमकां आनी हेरांकूय जांचे पासून आमी मागता तांकांय सुटका दी म्हणून आतां आमी बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी चोराकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरूम दुतांक पडलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परवणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जेजूक एकवटोन आमी एकामेकाशी वळून ताची शांती दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी ओत्मीकपणी शेवंक हे मागणें म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणी तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटां. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. गे दोनया, म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे परमणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत
तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या मोगाच्या संस्कारांत वांटो घेवन खालतेपणी आमी तुजे लागीं मागता. तुजे अप्रमीत काकळुतीन ह्या संवसारांत जेजूचें सारकें आमचें काळीज कोंचोय आनी स्वर्गार तुजे मोहिमेची भागीदारां आमकां कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आमेन. तुमकां सगळ्या जाणांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमकां सदांच अदीक आनी अदीक बरीं करची, ताचे सारकी आमी अदीक जावची म्हणून तुमकांच न्हय पूण हांगसर सगळीं जाणां आमकां मदत करतात तितल्यांकूय देवाचें बरेंपण आनी आशिर्वाद फावो जावं म्हणून आतां सगळीं जाणां हात जोडून हें बेसांव आमी घेवया. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोरपोदेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान रावंक तुमकां हें आव्हान आनी आमंत्रण दिता. देवाचे व्हड उपकार. वचूया क्रिस्ता शांतीन, वचूया वायट कोतोल्या बोगसुया, दुस्मानांक वेंगमारुया. जेजूच्यो शिकवण्यो